जॉब स्कॅम म्हणटा पळय हेजेर म्हाका कितें जाता सारको शॉक आयल्या भशेन जाता. जॉब म्हणटा ती फुकट मेळपा जाय. लोक मेहनतीन आपले आवय बापूय आपले मेहनतीन भुरग्यांक मुखार हाडटा शिकयता. लोकां कडेन काम करून हें करून तें करून खंयच्यानी पयशे करून त्या भुरग्याक आपल्या पांयार उबो रावपा जाय. आनी ते जॉब समज आमी इलेक्टेड मनीस आमी त्या भुरग्यांक समज दिवंक शकना जाल्यार कितें फायदो. आनी तोय फुकट मेळपा जाय. जॉबाचे पयशे केन्ना घेवपा जायना. जॉबाचे कोणे पयशे घेतले तो खाली 2 म्हयने उगी रावूं शकता. 3रे म्हयन्या उगी रावना. सांगताच ह्या मनशांनी पयशे घेवन म्हाका जॉब दिला म्हणून. कळ्ळें तुका. हेजे खातीर खंयच्या इलेक्टेड मनशान आनी खंयच्या आमदारान जॉब भितर पयशे घेवपाचे ना. हेजेर हांव सारको अगेन्स्ट. जसो ड्रग्साचे अगेन्स्ट आसा तसोच जॉबांचे. हांवें म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांवें स्वता सगळ्यांक फुकट जॉब दिले. व्हडले व्हडले पोस्ट LDC टीचर मामलेदार तुजे सगळे व्हडले पोस्ट सेक्रेटरी ग्रामसेवक सगळे फ्री. एकट्यान बोट दाखयलें दाखय म्हाका कापासता अशें आसपा जाय. आतां MG भितरलो जो सुदीन ढवळीकराचे जे आरोप जाले सुदीनाक हांव पॉलिटिशना भितरल्यान सारको वळखता. सुदीन कितें आहा. सुदीन पॉलिटिक्स खूब करीत. आमी तेज्या कडेन पॉलिटिक्स खूब केला पण पयशाचे बाबतींत तो आसपा ना हें म्हाका दिसता सारकें. कारण असले बाबतींत केन्नाच तेणें मुखार पावल घालूंक ना. आनी हे जे लिडर आसात हे बहुजन समाजाचे लिडर बारीक समाजाचे लिडर. आनी हेंच्यांनी असली केल समज जाल्यार ती पार्टी बिर्टी खंय रावल्या सगळ्यो मेकळ्यो दिवं मागीर. खंय तरी माणूसकेन खंय तरी प्रिंसिपल आसपा जाय. त्या बद्दल हांव सुदीन ढवळीकराक एक ह्या बद्दल तरी हांव सारको वळखता की तो असली तूं कितें पुजा कडेन कितें एविडन्स आहा जाल्यार पुजान तें दाखयचें. खंयच्याय मनशाचें नांव पेड्यार करपाक कितें खंयच्या लेवलाचेर वचपाचें तेज्या कडेन कितें आसा एविडन्स. मनीस सांगूं शकना कोण केन्ना कितें करीत ती. म्हणून एक तर हें हाय लेवलाचेर हेजी इन्क्वायरी जावची. CID BID सगळें धरून या जजान तेजी हें घेवची इन्क्वायरी करची. ज्युडिशियल इन्क्वायरी करची. आनी कितें आहा तें गोंयच्या लोकां मुखार हाडचें. नाजाल्यार एक लोकांक भंय पडटलो की भुरग्यांक शिकून बाबा हे पयशे दिवनूच जॉब मेळटले म्हणून. ही एक संवय जायत नाजाल्यार हें जायत. आनी प्रमोद सावंत खरो प्रामाणीक आसा आनी गोंय जॉबा खातीर एकदम क्लीन चलपाक जाय जाल्यार हेजे भितर इन्क्वायरी म्हणटा ती जबरदस्त इन्क्वायरी दवरची. जे ज्युडिशियल इन्क्वायरी की आपूण हेजे भितरल्यान सारको क्लीन आसना हें तेणें दाखोवन दिवचें गोंयकाराक. ही सगळ्यान व्हडली म्हत्वाची बातमी जावन आसा. कळ्ळें तुका. की खंयच्या आमचे चीफ मिनिस्टरान गोंयान दाखोवन दिवचें की आपूण प्रमाणीक म्हणून ह्या बाबतींत आनी आपूण असल्या बाबतींत केन्नाच थारो दिवचो ना म्हणून. ज्युडिशियल इन्क्वायरी घाल आनी कर एक्शन तेंचे जाय तशी. कळ्ळें तुका. आनी हें जायत जाल्यार म्हाका दिसता गोवा हें बऱ्या हातीन आहा आनी बरें फुडें चलतलें. हांव वळखता त्या प्रमाणे हांवें असले बाबतींत ताका केन्नाच पळोवना आनी हांव केन्नाच तेजे नोकरीचे बाबतींत तेज्या कडेन केन्ना वचूंक ना. आमी नोकऱ्यो दिल्या त्यो आमी सत्तेर आहात तेन्ना आमी आमचे कोणाक मेळटा तें आमी तांकां फुकट नोकरी दिल्ली आहा. आमकां एकटो बोट दाखोवंक शकना. आनी त्या बद्दल तसो सुदीन ह्या बद्दल तरी बरो आसतलो कारण तो बहुजन समाजाचो लिडर आनी तेणें अशें केलें आनी उरला खंय बहुजन समाज काबार मरे तो. म्हणून हेजेर इन्क्वायरी जावची ज्युडिशियल. कितलोय बारीक समाज सुद्दां आसलो तेजे पळोवपा जाय की तो सारको आहा काय ना. काय हें पॉलिटिकल स्टंट आहा एक म्हाका काबार करपाक सोदपाचें तेय तेजेरय सिद्ध जातलें कितें आहा तें.